सगळ्यांक तुमकां आशीर्वाद दिता, देव बरें करूं, सर्वेस पोर तुमचे सदैं आसूं, सोर पदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर, तुमचे फिरगुजेचेर, तुमच्या गोऱ्याब्यांचेर, सगळ्या तुमच्या वावरा धंद्याचेर आपलो आशीर्वाद घालूं. सगळ्यांक तुमकां देव बरें करूं. आशीर्वाद घालो आपल्या मोगान तुका सांबाळू तुझे आपले मुखा मोडवागो संतोष आणि शांती तुका देवान तुझे आशीर्वाद घालो आपल्या तुका सांभाळू तुझे रावले
देवकार तुका कादिया साहिबा आमच्या गोळ्या आमच्या या गावान केदे व्हडले बाग आमकां तुका कादयार म्हूण विचून काडला आनी पयले पावल तुवें आमच्या चिखलेच्या आनी दाबोलेच्या गांवान दिले म्हूण देवान तुजेर भरपूर आशिर्वाद घालूं म्हूण आमी शेळयो मागता आनी आमचेर आनी आमच्या सगळ्या गांवचेर आनी आख्या गोंयचेर तुजो आशिर्वाद घाल म्हूण मागता. सगळ्यांक तुमकां देव बरें करूं. तुमची सगळ्यांची जेम पिड्या जाली म्हूण म्हाका हुस्को जालो. भुरगुल्यांची तेका फाल्यां इस्कॉलाक फाल्यां न्हू आयज इस्कॉलाक वचून कठीण जातले. देव बरें करूं तुमी इतली क्लास घेवन आयल्यात म्हूण हांव तीन भाशी आशिर्वाद दिता तुमकां सगळ्यांक. सोर्वेस्पोर तुमचे सोबे आसूं. सोर पदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर तुमच्या फामिलीचेर तुमच्या वावरा धंद्याचेर आनी आखले आखे तुमचे चिखलेचे पवित्र सभेचेर आपलो आशिर्वाद घालूं. देव बरें करूं तुमकां. आर्गा तुका दोनिया आर्गा तुका हांव उदय नायक चिखले इगर्जी सकयल रावतां. ते कळ्ळें आमचो गोंयचो कार्दिनाल साहेब रोमाकसून आतां गोंयान येता आनी तिनांक सुमार तो आमच्या चिखले गांवानसून पास जावपाचो आसा. हांव म्हाकाय खोस भोगली आनी खूब हांव आनी चिखले हांव लकी आसा कार्दिनाल साहेबान हांव चिखले आमच्या इगर्जी सकयल पळोवपाक मेळटलो. हांव सकाळीं तिनांक अलार्म दवरले हांवें आनी सकाळीं उठलो रेडी जालो आनी आमचे सकयल गेलो तेन्ना खूब लोक कँडल घेवन उबे आसलेले तेंचे स्वागत करपाक आनी म्हाकाय दिसलें जे इतले लोक आसा जाल्यार हांवूय लकी म्हणून त्या कार्दिनाल साहेबाचे दर्शन म्हाका मेळटले आनी तांचो आशिर्वाद मेळटलो. इतल्यान कोणे तरी हाडून म्हाकाय एक कँडल दिली. हांव एकटोच नाशिल्लो कँडल घेनासा पूण म्हाका दिली कँडल. हांवूय खोशेन सारको कँडल घेवन उबो रावलो आनी जेन्ना कार्दिनाल साहेब येयले तेन्ना खूब जिवाक बरें दिसलें. म्हणजे एक तो रोमाकसून आमचे इंडियेक म्हणजे गोंयान आनी चिखले आमच्या गांवान तेणें पांय दवरलो आनी आमची भुमी सामकी पवित्र केली. म्हाका खूब खोस भोगली. हांव देवाचे सामके म्हाका हांव नक्की म्हणून म्हाका देवाचे खूब उपकार वाटयलो. Thank you.